आम्ही साहित्य पडे चिंताऊ कोण भाजपा करूंक शकता, कोण फ्युचर सांगूंक शकता, कोण आनी कितें करूंक शकता, तो देवाच्या लागीं आसा. कृपा म्हणून सांगतना या देवाचे आशीर्वाद म्हणून सांगतना आम्ही साहित्य पडचिंचे आसा. आम्ही मागिल्ले मेळ्ळ्यार देवान आमकां आयकलें. देवाच्या लागीं आसचो एक कुरू जावन आसा. क्रिस्ते मोगाळ भाऊन आनी भयणीनो, आईच्या मिसाच्या सुरवेर जे मागणे मिसाच्या पुस्तकांत वाचल्लें तें अशें आसा. सोम्या आमचो भावार्थ बरवसो आनी मोग सडय. आमचो भावार्थ बरवसो आनी मोग सडय. कसो सडता या कोण देवाच्या चड आनी चड लागीं येता. जर हाची वाचपां आमी आयकलें तर जाल्यार आमकां हातूंत एक क्लू मेळटा सारक्या रितीन आयकल्यार. आमी जायते पडे चिंताऊ कोण भाजपा करूंक शकता, कोण फ्युचर सांगूंक शकता, कोण आनी कितें करूंक शकता, तो देवाच्या लागीं आसा म्हणून. देवाच्या लागीं आसचो एक कुरू जावन आसा हुस्को, कन्सर्न. हुस्को आपणासूनय आपणाच्या चड पेल्यासो हुस्को. केन्ना तुजे थंय तो हुस्को इल्लो इल्लो किरला था तशें म्हळ्यार देवाची कृपा तुजे थंय एक्टिवेट जावन आसा म्हणून अर्थ. जर हेरां विशयान कन्सर्न हुस्को ना तशें म्हळ्यार तो आयिल्लो पावस जी कितें देवाची कृपा मेळून आसा ती तूं होगडावन आसाय म्हणून अर्थ. देखून कृपा म्हणून सांगतना या देवाचे आशीर्वाद म्हणून सांगतना आमी जायते पडशींचे आसा. आमी मागिल्लें मेळ्ळ्यार देवान आमकां आयकलें म्हणून. देव आमी मागना जाल्यार दिता. पूण केन्ना तुजे थंय ते एक बिरमो तूं हेरां पासत एका रितीची काळजी, एका रितीचें बरें मोण ल्हानशें आपण उब जाल्यार व्हडणय तें वाडोवन येताना निजायकी देवाचें हजरपण तुजे थंय विस्तरोन येता म्हणून अर्थ. आतां हे दुनियाच्या वाचपांनी आमकां पळोवंक मेळटा. पयल्या वाचपान सांग पावलो रोमकारांक बरयल्या पत्रांत एका रितीन परत परत हो विशय हाडटा. तो विशय जावन आसा जुदेव जावन आसात विंचलेली परजा. नियमशास्त्र आनी कितें सगळें जुदेवा मुखांतर आयिल्लें दिसलें. सांग पावलो एक जुदेव मनीस. पूण आतां कितें जालां अनफॉर्च्युनेट म्हणयात जुदेवांनी जें कितें आपणाक विंचून काडलेले परजा म्हूण आसले ते होगडावन घेतलेल्या स्थितीक घेवन पावल्यात. कित्याक सगळ्या नियमशास्त्राचो सार जावन आसा जेजू, सगळ्या आशिर्वादाचो पुंजो जावन आसा जेजू. आनी जेजूक तांणी पाठ केल्या. सगळे जुदेवांनी न्हय, थोडे जुदेव क्रिस्तांव जाल्ले. आनी ह्या खातीर सांग पावलो रडटा. आतां ह्यात जुदेवांनी ताका जायते पटी मारूंक प्रयत्न केला. कित्याक हो आमचे विरोध वचून आसा. जायत्यांक आमच्या धर्मांत हांव क्रिस्तांव करनासा म्हणून जायते पटी जुदेवांनी पावलूक मस्त पटी मारला. हेरांनी कितें करचें विसरता. तरी हो म्हणटा जर हांव शिरा पडलेलो जाल्यार व्हडणें आसलें. हे सगळे जुदेव बाचाव जावन जेजू सरशें येवन तांच्या जाग्यार हांव शिरा पडलो, तांच्याकी पयस केलो जाल्यार जेजू ताणें पयस केलो जाल्यार व्हडणें आसलें. हांव सोंसून व्हरता. पूण इतलो सर्व लोक, इतल्या हजार वर्सांत हांव देवान विंचून काडलेलो लोक देवातान पयस येताले म्हणून रडता. आनी उपरांत आणखी तो आश येता एक न्हय एक दीस देव कितें म्हणी करन ह्या जुदेव लोकांक आपणाच फाटीं हाडटलो. हो एक हुस्को पळयात. जर आमी पळयता तर जाल्यार सांग पावलोचें रडणें इतलें काळीज पिनून रडता म्हूण सांगयत आपल्या परजे खातीर. देखून सवाल आमी विचारूंक फावो जेन्ना जावं आमच्या कुटुंबांत ह्या आमच्या शेजारा ह्या आमच्या फिरगजेंत कोणी एकलो भावार्थांत पयस वेता तर जाल्यार तांचे थंय आमची दिश्ट कशी आसा. आमी फर्मान मारतांव गे, हांसतांव गे, या त्या व्यक्ती पासून कितें म्हणी करी जे त्या व्यक्ती पासून थोडे म्हणी मागणें करन तो हुस्को आमी दाखयतांव गे. ताचेर वंदवण आसा आमी देवा लागीं कितले लागीं आसा म्हणल्याचे संकेत. दुसऱ्यान हेच्या वांजेलाक जर आमी येता तर जाल्यार एक गूण करचें तसलें कार्य साब्बाता दिसा जेजू करता. एका नाल्कुदीच्या म्हणजे ड्रॉप्सी म्हणटा इंग्लिशांत आंगांत चड उदक भरलेलें तसलें बहुशा तसली एक पिडा ती. देखून जेजू गूण करता आनी परत पारोत करनासलेले म्हणटा वांजेल. जेजू कितें गूण करीत गे साब्बाता दिसा म्हणून पारोत करनासलेले म्हळ्यार कन्सर्न कितें आनी एकल्याचें बरेंपण न्हय आनी एकल्याचें वायट कशें शिरकावन घालचें. आनी जेजू कांय तें कॅर करनासतना कोण पारोत करून दित, कोण कितेंय चिंतून दित, कितेंय म्हणून दित,
म्हजो शेवट आनी एकल्याक बरें करचें म्हणून जेजू तें करता आनी ताणें बरें केल्ल्याचो परिणाम जावन जेजूक कुरीस मेळटा. भाऊन आनी भयणी न्हू, आमी जायते फावटी सांगचेच आसा, चड आनी चड हेरांचो हुस्को धरल्यार आमकां पडतलें मार. क्रिस्तांवाचें आपोवणें तें जावन आसा. क्रिस्तांवाचें आपोवणें आपणाक विसरोवचें. आमी कितलें विसरता आपणाक, आमच्या स्वार्थाक, आमच्या हामाक, तितली देवाची कृपा, देवाचो मोग आमचे थंय वाडता. एक घडी भर आमचे दोळे आमी धांपया. परत ह्या सकाळी फुडें आमी आयल्या, खाली येता आनी आमी वेचीन हांव संवसारान दिवची तसली ग्रेस्तकाय ह्या मिसा वरवीं आमकां भोवशें मेळची ना. पूण जेजू आपणाक कसो दिवंक आशेता आनी ताच्या हजरपणांत, ताच्या संगतपणांत आमी निजायकी ग्रेस्त. सुमयेन जेजू, जो हुस्को तुका तुज्या परजेचो प्रत्येक जण कश्टांतल्यान आसलो, जो हुस्को तुज्या शिसा पावलूक आसलो, तो हुस्को आमच्या थंय किरलाई. गरजेवंत न्हय आर्थीक रितीन मात्र ताच्या किसड जावन आत्मीक रितीन आमचें काळीज मोवाळूंक फावो कर आनी हाचे वरवीं आमी तुजे फावो ते शिस्त जाताले हांव. आमेन.